प्रितीच्या बाबा भयण ह्या कौलीक वर्साचो विशय जावन आसा म्हजे सवेरी गुण राव आनी होच आमचो दिसपान दिल्लो विशय आमच्या आदाराक घेवन आमी आमची आत्मीक तयारी आमच्या कपेलाचे पोरबेक सुरू करता आनी आमचें कपेल म्हणजे बोड्डेचें कपेल भाग्यवंत जोगींक आमी भेटयल्लें आसा. भाग्यवंत जोगी आमी जाणा ते भाशेन तो जावन आसा अंकवार मारेचो बाप आनी जेजू आमच्या सोडवंडराचो शेपाय. ह्या भाग्यवंताक भेटयल्लें आख्ख्या गोंयांत आमचें एकूच कपेल. तर आमकां व्हड अभिमान आमच्या कपेलाचो, आमकां व्हड अभिमान आमच्या आस्काऱ्या भाग्यवंत जोगीचो. ह्याच भाग्यवंताक आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी ताचे पोरबेक तयारी आतां सुरू करतले. ह्या म्हयन्याचे म्हणजे ऑगस्टाचे म्हयन्याचे सवेर माडयेचेर आशिर्वाद जाता. सांजे वेळार पावणे 6 वाजतांक माडयेचेर आशिर्वाद घालून उपरांत आमी मिसा बलिदानांत वांटो घेतले. ह्या म्हयन्याचे 7वेर जावन 15वेर पर्यंत नोवेनाचे दीस आमचे आनी ह्या नोवेनाच्या दिसांनी सकाळच्या वेळार एकूच मीस जातलें 7 वाजता आनी सांजे वेळार 6:15 वाजता भाग्यवंत जोगींचो तिर्स आमी गायन करून करतले. त्या उपरांत नोवेनाचे दीस आनी साल्व जाते आनी कुशालकायेन नोवेनाच्या दिसांनी आमची आत्मीक तयारी केल्या उपरांत 16वेर म्हणजे आयतारा दिसा आमची महान दबाची परब आनी त्या दिसा भाग्यवंत जोगींक मान दिवन आमी 4 मिसां पोरबेची मिसां दवरले. पयलें मीस जातलें सकाळच्या 5 वाजता, दुसरें मीस जातलें 6:30 वाजता, तिसरें मीस जातलें 8 वाजता आनी चवथें मीस जातलें 9:30 वाजता. ह्या आमच्या भाग्यवंताक मान दिवंक आमी ह्या नोवेनाच्या मिसांनी वांटो घेवन ताचे पोरबेक आमची आत्मीक खरी तयारी करूया. ह्या भाग्यवंताक लागून आमकां जेजू मेळटा. ह्या भाग्यवंताक लागून हो जेजू जायत्या देण्यांनी आमकां भोगता, जायते आमकां फावो करतो. तर कुशालकायेन ताची परब समोरून हांव तुमकां आमंत्रण दिता. तुमी येवचें नोवेनांनी आनी पोरबेंतूय वांटो घेवचें. देव बरें.